सांबाळपाक तेजे तुमचें कितें एक म्हणजे ते जागे सांबाळटाचे बील पळय जाता तेजे रुल्स आनी रेग्युलेशन जाले नंतर ताचेर हांव उलयतां. ओके. आनी एक काल एक इंडस्ट्रीचें एक येयल्लें अमेंडमेंट येयल्लें बील इंडस्ट्रीजाचे तितूंतले पंचायतीचे देखून रेवेन्यू म्हणटा ते इंडस्ट्रीजान कांय चेंजीस करपाक हय सो दॅट इज ओके डिमांडाचेर म्हणजे सांगा न्ही तुमची काल पावराचेर डिमांड जालो आनी तुमी बरो रिप्लाय दिला बरो गोत आनी सगळे सॅटिस्फाय जाले काय म्हणटा रिप्लाय पयलीं म्हणजे प्रत्येक मतदारसंघात हांवें काम केलां आनी कमीत कमी 60 कोटी रुपयाचें काम केलां. तें 160 कोटी पर्यंत एकेका मतदारसंघात काम केलां. सगळ्यांत चड जें काम केलां तें फोंडा तालुक्यांत आनी काणकोण तालुक्यांत. त्या नंतर केपें सांगे ह्या भागांत केलां आनी उरिल्ले सादारण बिचोली आनी आमच्या ह्या तालुक्यांत काम केलां. 70 तालुके हें काम करता आसतना खूब कामां अजून थंय करपाचीं आसा. हांवें सभागृहाक एश्युरन्स दिला की हाय टेन्शन लायन जी आसा 33 kV आनी 11 kV ही सगळी अंडरग्रावंड करपाचो भर आमचो आसतलो आनी ते जाले नंतरूच LT लायन अंडरग्रावंड ती बी डेन्स फॉरेस्ट आमचे ट्युरिस्टीक इम्पॉर्टंट प्लेसीस समुद्र किनारी त्यानंतर म्युनिसिपल एरिया अशा भागांत पयलीं जातले आनी मागीर बाकीचे कडेन जातले. टप्प्या टप्प्यान आमकां हें काम करचें पडटलें आनी हें काम करता आसतना लोकांक थोडो त्रासूय काडचो पडटलो कारण घराघरांत ज्यो लायटी गेल्या त्यो वयल्यान गेल्या आनी खुबश्या घरांक ह्यो वायरी टच जाता. लोकांची कंप्लेन आसा की ह्यो वायरी काडच्यो म्हणून दुसरे कडेन घाला. तें सगळें बंद करता जाल्यार आमकां थोडो वेळ जाय आनी तें आमी करतले. बंद केबलाची इन्क्वायरी म्हणल्यार तुमी बंद केबलाची इन्क्वायरी आमचो जो एक सेक्रेटरी आशिल्लो तो गेल्ल्या कारणान आमकां नवो सेक्रेटरी कमिटी घेवचो पडलो आनी ताचें काम आतां परत सर काल एक आमदार आमी ताका सांगूं शकना आमच्या हातांतलें ना. चीफ सेक्रेटरी इज हें तुमी चीफ सेक्रेटरी विचारा हें केन्ना तुमी करतले काय म्हणून. कितलेशे पयशे इनवॉल्व आहा न्हू सर तितून कितें वेस्ट जाले आमी प्रत्येक गोश्ट दुसऱ्याक सांगूं शकना. मागीर ते म्हणटाले प्रेशर घालता म्हणून जे कोण म्हळ्यार आमी जज म्हणून नेमल्या ते म्हणटाले आमी प्रेशर घालता म्हणून. त्या पेक्षा लेट देम वर्क आउट. दे आर IAS ऑफिसर टॉप मोस्ट IAS ऑफिसर थंय आसा सिनियर मोस्ट IAS ऑफिसर आसा. दे वील मेक एन इन्क्वायरी. सर आनी एक काल विशय एका आमदारान हाडलो की लायनमॅनाक थोड्यांक ते गामबूट दिवंक ना इक्विपमेंट दिवंक ना. दोन गोश्टी आसा. आमचे जे परमनंट एम्प्लॉई आसा तांचे कडेन सगळींच हें आसा. तुमी जर तुमकां जर कोणी कंप्लेन केली तांकां सांगा रिटर्न कंप्लेन म्हाका दिया आनी एक कॉपी चीफ इंजिनियराक दिया म्हणून. हें कोणूय कितें तुमकां सांगता तें आयकूं नाका. प्रत्येकाक आमी गमबूट दिल्या आमच्या रेनकोट्स दिल्या निश्णी दिल्या सगळें दिलां आनी जे कोण पळय आसा तांचे कडच्यान रिटर्न घेया आनी म्हजे म्हळ्यार या म्हणजे म्हाका कळटलें की कोण खरें उलयता आनी कोण खोट उलयता. दुसरी गोश्ट आमी जवळ जवळ 500 लायनमॅन हेल्पर पयरूच रिक्रूट केले आनी तातूंतले 250 इमिजिएट आमी सगळें सामान दिलें. आनी जेन्ना कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्या कारणान आमकां जो स्टॉक आशिल्लो तो आमी सगळ्यांक दिलो आनी कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्या कारणान आमी सगळ्यांक स्टॉक दिवंक शकना तो आमी आतां दिलो आनी आमी आतां सगळ्यांक दिला. कोणीय जर कंप्लेन केला तांचें नांव घेया आनी म्हाका दिया. आनी एक विशय म्हणटा तो फाटल्या दिसांनी जे अपघात जाले लायनमॅनाचे ते तांकां कंपेन्सेशन तांकां जॉब कितें जे पळय लायन ऑनलायन काम करता आसतना जांकां अपघात जाला तांकां इमिजिएट 7 लाख दिल्या आनी 20 लाख दिल्या आनी बाकीचे कंपेन्शनेट अपॉयंटमेंट दिला आनी दोग-तीग जाणांचो कंपेन्शनेट अपॉयंटमेंट ताचे जे फॉर्मेलिटीज आसा ते कंप्लीट न केल्ल्या कारणान उरल्या आनी त्यो फॉर्मेलिटीज आमी एक 15 दिसां भितर कंप्लीट करपाची आवश्यकता आसा. जरी जालना चवथ पर्यंत आमी ही फॉर्मेलिटी कंप्लीट करता आनी चवथ जावन तांकां ह्या दिसांनी खूब रस्ते कावकान आसा. चवथीक सगळे लायटी आसतल्यो रस्त्यार तुमकां स्ट्रीट खबर लायट्स. आसा हो प्रश्न तूं जाणून माणून विचारता अशें म्हाका दिसता. सबंद गोंयांत न्हय तर सामको वेस्टर्न भाग आसा आनी सावथ इंडिया हातूंत जे वादळ रस्तो ढगफुटी अशें जालां ह्याका कारणां लागून हें सगळें जाल्लें आसा आनी तातूंत सगळ्यांचो आदार सगळ्यांत चड गव्हर्मेंटाच्या नुकसाना पेक्षा पर्सनल नुकसान चड लोकांचें जाल्लें आसा. आनी तुमकां खबर आसा काल वायनाड ह्या भागांत जवळ जवळ 150 वयर लोक मेल्ले आसा. म्हाका दिसता कितलेशेच अजून लोक मेळूं ना. आजचो आंकडो 165 जालो म्हणून आयकलां हांवें. हांव तेंच्या दुख्खांत सहभागी आसा
तांच्या कुटुंबाक हें दुख्ख सहन करपाची शक्ती देव दिवं अशें म्हणटा आनी अश्यो गोश्टी कोणाचेरूच आपत्ती येवची न्हय अशें आमी देवा कडेन मागया. हेचे शिवाय आमच्या हातांत कांय ना. देव बरें.